आमचो सिनियर सिटीजन आमचो भाव गांवचो प्रेमानंद नायक एक्स सरपंच ताका 6 दीस जाता आनी हे 6 दीस जाता आसतना तेजे कंडिशन एकदम डिटोरेटेड जाता। तो पयलेच हाय प्रेशर BP तेजो हाय आसता, दोनूय प्रेशर तेजे पळय आसा, हायर आनी लोवर दोनूय हाय जाल्ले आसा आनीक सरकारान हेजेर बेगिनाचे बेगीन दखल घेवची। आतां आमी जे हांगा बसला हो बसला इट इज एगेन्स्ट पंचायत बसलो तो, पंचायतीन जे पळय शोकॉज नोटीस काडलेले आनी शोकॉज नोटिसान रिप्लाय दिली भुतानीन तेजेर तो ते रिवोक करिना म्हणून बसला आनी एका 6 दीस जाले। केन्ना पर्यंत रावलो सरकार? दिवाळी येवपाची आसा, लोक हांगा दिवाळी आपली तयारी करतले काय हांगा येतले, सो इतले ताणून ही रब्बर तुटत सर कित्याक रावपाक जाय? आतां कालच आमचे पंचायतीन 5 जाण बसले, तितून सरपंच आशिल्ली। आतां सरपंचाचो रोल कितें रोहिणी तोरस्कराचो तेणी दाखयलें काल, तिका सायडीन अशें कितें तरी रब्बर स्टॅम्प म्हणून बसयले आनी डेप्युटी सरपंच जो पळय आतांचो आसा डेरेक वालीस तो कितें तरी उलयता, कोणाक कांय कळना कितें उलयता तें। आनीक पत्रकारान ताका प्रेस जे पळय आमचे भाव आशिल्ले तेणी ताका क्रॉस केला, पूण ते क्रॉस करता आसतना सारकें क्रॉस जावना। तो म्हणटा शोकॉज पूण तें सारकें नाशिल्लें। तो ताका हांगा हेकाय डिफेंड करता, कोण संतोष देसाय, तो विशय वेगळो, सेक्रेटरीक डिफेंड करता, ते हांगा एबसेंट ते नाशिल्ले, ते नासतना डिफेंड करता वेगळे। पूण म्हाका एकच सांगपा जाय मोहीन गुदिना, तूं पंचायत मिनिस्टर मरे। आतां पळय हे ब्रेकींग न्यूज नारायण एकच मिनिट, हे पळय ब्रेकींग न्यूज येयल्लो चड तेंप जावना, हेका 3-4 म्हयने जाले। हो सांगोळडाचे उपसरपंच उल्हास मोरजकर यांनी पंचायतीच्या बँक खात्यात परस्पर 16,10,000 काढले, काढून त्या निधीचा गैरवापर केल्याप्रमाणे त्यांना पंचायत खात्याने आमचे डायरेक्टर ऑफ पंचायत अपात्र ठरले, डिस्क्वॉलिफाय केले। कोणाक? हो सांगोळडाचो उल्हास मोरजकर म्हणटा। आतां सेम केस ही सांकवाळान जाल्ली आसा, हेजेर कोण दखल घेतलो? कायदो सगळ्याक एकच, सांगपाचें कितें मोहीत घेवन हांव सांगता, तूं पंचायत मिनिस्टर, डायरेक्टरूय तीच आसा, कोण? सिद्धी हळदणकर आसा। तिणें ह्या उल्हास मोरजकराक सस्पेंड केल्लो, जाल्यार म्हाका सांग, हे पळय ऑडीट रिपोर्ट सांगता, ऑडिटर कितें सांगता की हेच पंचायतींतल्यान हांगा 23 लाख काडले, कोणें? ह्या डेप्युटी सरपंचान। आतां 16 लाख काडले म्हणून सस्पेंड जालो हो डेप्युटी सरपंच आसा, हे पळय सस्पेंड जावन ताका परतून कलेक्टरान हे करची पडले परतून ह्याच सिद्धीन ताका सस्पेंड केलो एक डेप्युटी सरपंच सांगोळडाचो। तेच एका सेक्रेटरी पळय थंय आशिल्लो हो ऑरवेल क्लिंटन वालीस, ताका गिफ्ट घेवन कितें गिफ्ट म्हणून ताणें सांकवाळ पंचायती धाडले। सांकवाळ पंचायती तो येयलो आनी हांगा 23 लाख काडले मरे। कोणी काडले? गिरीश पिल्लेन सायन मारल्या आनी डेप्युटी सरपंच तो आसतना आनी आतां डेप्युटी सरपंच जाला तेजे वडार काडले इलिगल। हे पळय आमी सांगना, कोण सांगता? ऑडीट रिपोर्ट 23 लाख। हो सस्पेंड जावचे ना, हो गिरीश पिल्ले जसो हो जाला तसो तो जावचे ना। बरें, ते सांगता काल प्रेस रिपोर्टान आमी लिगल एडवायस घेता। लिगल एडवायस कशें घेवपाक शकता रे? जो पळय तुमचो हो आसा कोण रे लिगल एडवायजर, जो पळय तुमी म्हणटात हो झेलर बरें हांगा करप्ट म्हणून हांगा ऑडिटर सांगता मरे। तेणें कसलेंच हें नासतना 9.5 लाख काडले पळय आपल्या खात्याचेर, आनी तेज्या खात्याचेर न्हू बिलां तेजी येयली 1,20 लाखाची पंचायतीन फाटल्या 8 म्हयन्याक ह्या झेलराची बिलां 1,20 लाख। आनी हे कितें सांगता ऑडिटर? अरे तुमी पयशे काडले ते हेजे कडेन कांय ना मरे कोटेशन, ताका अपॉयंट केलं म्हणून खंयच ना, आनी तेणें पयशे काडले, तेणें बिलां घातली आनी बायलेच्या नांवार पयशे गेले। मागीर हे मोहीन गुदिनो कितें पळयता? हे कोण शेयला झेलर म्हणटा तेजे नांवार पयशे गेले मरे, बिल कोणा नांवार झेलराचे, आनी तेका तुमी हे करप्ट मनशाक लिगल एडवायजर म्हणून काडटात। सो सांगपाची गजाल हितून खूब आसा, पूण हे पळय फोटो दिसता न्हू, हे तितून मुख्य कल्प्रीट आहा। हे 3गय जाण सस्पेंड जावपाक जाय आयज, कित्याक एकट्यान माळ काडल्या दुसऱ्याच्या गळ्यान घातल्या। आनी हे पळय आहा न्हू, ऑडिटर सांगता हांगा हे करप्ट मनीस म्हणून, आमी सांगना, ऑडिटर सांगता। तेन्ना हांव मागता हे मोहीन गुदिनो कडल्यान, हे पंचायतीन इतलो कारबार पळय गलत चल्लेला, इतलें करप्शन चल्लें गोंयान खंय आसपाना। हे ऑडिटराचे मातशें तुमी वाचा एकदां, मोहिनाक सांगता हे वाच एकदां, तुजे जर ते डायरेक्टराक कळना जाल्यार ते वाच।
आनीक बेगिनाची बेगीन हेजेर कारवाई कर हेजेर. पूण आज आमचो प्रेमानंद नायक जो पळय तडफडटा तेजेर बेगिनाचे बेगीन ताका सुटका करा हांगच्यान. तो फाल्यां मरत जाल्यार तुमचेर येतले. तो अन्याय करून तेजेर घेवं नाका. एक गांवचो लोक सगळे तेजे बरोबर आसा. आनी आयज आनी फाल्यां हांगा लोक कितलो जातलो हो प्रेशर तुमी स्वताचेर क्रिएट करना. हांव मागता परत एकदां ताका बेगिनाचे बेगीन हे लायसन रिवोक करात आनी तेजी सुटका करून घ्या. जावन आसा 6 दीस कसलो दीस हो 6? एक आमचो गांवचो सिनियर सिटीजन जो एक दुयेंसाक सांपडलेलो आसा, BP तेजी चड हाय जाला हो आसा. हो 6 दीस आयज ताचो उपोशणाचो. आनी म्हाका चड वायट दिसता. आयज सॅटर्डे येता, भिरांत दिसता आमकां. फाल्यां संडे पंचायत आमची बंद जातली. फाल्यां पंचायत म्हणटली आमी बंद आसा आनी आयज हाफ डे तांकां. आयज एकाक ते धांव मारतले. तरी पूण तुमच्या मिडिया तर्फे हांव एक रिक्वेस्ट करता, जाता तितले बेगीन डेरीक वालीस डेप्युटी सरपंच जो म्हणटा आपूण एक्टींग आनी जी रुलींग पॅनल आसा जी 9 म्हणटा तो डेरीक 9 वर्सीस 2 तुमचे कडेन हात जोडून विनंती करता हे मिडिया तर्फे. आयज मिडिया भाव येताय आमचो, तुमचे गोवा न्यूज चॅनल, गोवा न्यूज नाव, तुमचे गोवा 365 आनी आमचो अलर्ट गोवन्स हे 9 म्हयने आमच्या बरोबर आसा. अलर्ट गोवन्स हेंचे मिडियाक हांव धन्यवाद दिता. पूण तुमी पूण येताय आपलो गांव, आपलें गोंय, आपल्या भावाक विचारपाक. पूण एकूय दीस हे रुलींग पॅनलाचे जे पयर इलेक्शनाक जिखला डेप्युटी सरपंचाचे हे 7 जाण वो हे 9 जाण हे कशेंच ताका जाप दिवपाक येयनाय आनी तांकां पडोन गेल ना. आनी आमी एकूच विनंती करताय, आयज हांव आनी आमचो तुळशीदास बाब ऑपोजिशन स्ट्रॉंगली हे 2 वर्सां आसा. पूण हे भुतानी इशू घेवन आमी 9 म्हयने आसा. आमी तेंचे कडेन रिक्वेस्ट मागता, आयजूच यात, बेगीन यात. आनी आयज आमी 2 जाण ऑपोजिशन आनी तुमचे 2 जाण हाडा, चेअरमॅन आनी कोण डेप्युटी म्हणटा तो. आनी आयज डिसिजन घेवया 4 पंचायतचे कोरम जातलो आमी हे रिवोक कोत्ता म्हूण. आनी तांकां जाय जाल्यार ते मागीर कोर्टान चॅलेंज कोन्न दी भुटानीक. पूण आयज मातशें रिवोक करून आमकां भंय दिसता फाल्यां संडे आसा तें कितें जायत म्हूण जाल्यार हो प्रोजेक्ट आयजूच बंद. प्रोजेक्ट नाका, रिवोक कर लायसन आनी ताका आयज उपोशणांतलो उठाया प्लीज. 6 दीस जाले, एक लोक येवन मेळटा, कितें म्हणपाक म्हाका ओड मेळटा तेंचो काळजांसान मर्जीर बसलो. आतां हो हांव म्हाजे फायद्या लागून म्हाजे चल्या लागून ना. 2007-8-9 आतां एमटेक म्हणून प्रोजेक्ट केल्लो तो आमी तांणे बावडो आमच्या सायमान सोंपलो. आमी तो लोकांक नाका आमी कांय नाका आमी तो कोर्टान बंद केलो. ओके आतां तुमी हो पडतोच कोणाकच दिना, कोणाकच आयकना. कितें चल्लें आजाद मैदानाचेर तेणी आमकां फुटींगपण केलें, सगळ्या विश्वजितान फुटींगपण केलें, CM-आन फुटींगपण केलें. CM म्हणटा आपूण कित्याक केन्ना, विश्वजीत म्हणटा आपूण कित्याक म्हणटा. आसा कोण, कित्याक कोणें हाडलें आनी कोणा लागून हाडला. जर लोकांक हो प्रोजेक्ट नाका जाल्यार तुमी भायर फोर्स त्या लागून हाडटा प्रोजेक्ट. ताका लागून आमी एक डिसिजन घेतलें आजाद मैदानाचेर. हांव 21 तारखेचेर हांगा सकाळ 21 तारखेर हांव बसलो. सांजचो तेणी ते दोनी लायटी पेटोवन दवर म्हणून सांगलें. इतल्यो आशिल्ल्यो. हो डेरीक वालीस सांगता भितर स्टाफाक लायटी बंद कर, बंद केली. पूण ही कितें हें गांवांत ती पंचायत तुमची घरची लोकांनी भायली न्हू लायटी पेटोवन दवरूंक जायना. ताका लागून आमी तें मागीर सेक्रेटरी जालें. हांव नाल्यार भितर बसलो म्हणून सांगलें. भितर बसलो. आतां पयर तेणी म्हाका पुलीस फोर्स 2 जाण DYSP, SP, कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार. कितें चल्लें हें म्हाका म्हणटा तें डायरेक्ट हितून व्हर हॉस्पिटलान व्हर. हांवें म्हणलें तुमकां हांवें सांगलां बरो ना म्हणून हॉस्पिटलान ना तूं व्हरचो पडटा मॅडम येता. मॅडम येयली, SP मॅडम सुनिता सावंत ती येयली. ती म्हणपाक ना तूं व्हरचो पडटा. हांवें म्हणलें तुमी म्हाका फोर्स करनाका न्हू व्हरपाक. कित्याक लागून तुमी फोर्स करता म्हाका. आनी म्हाका तें घालो आनी समज तेणें कितें केलां आनी चितो मारलो. तेन्ना कोण खबरी घात ताका. मागीर म्हणपाक ना वचपाक एम्बुलन्स चॅक केलो. मागीर सेकंड टॅबलेट घेवन सकाळी घेतल्या सांजची येयली. आतां घेता म्हणून सांगलें. सर मातसो 170 जालो. म्हाका घेता म्हणून सांगलें. आनी मागीर फुडल्या चॅकअप केलें आनी बरो आहा म्हणलें.
डॉक्टर ताका जाऊ नाका तुका कितें विचारता तुमी म्हणलें बाय फोर्स म्हाका हांगसान हॉस्पिटलान व्हरपाक शकता व्हरून आनी वाटेर तेणी म्हणलें म्हाका समज कितें तो पूण मारलो जुको तुमी खबरी का ना आमी येला म्हणून आमच्या कळलो का मागीर ती मातसो पडते म्हाजे फुडें आयली ना तुका व्हरच पडटा मागीर हांव मातसो बेजार जालो सांगलें तुमी जबरदस्ती करून जर म्हाका थंय गेलो हांव म्हणलें सुसायड करता आनी नोट बरोवन दवरता पयलीं तुमी थंय म्हाका व्हेला आनी जितो मारलो म्हणून अशें म्हणटकीर आमगे मिसीस तेजी फिरली आनी तिणें मागीर एकच सांगलें तो म्हाजो घोव पूण तेजी बाय ताका सपोज कितें जालें कोण पळयतली आनी आमी आनी हांव दोगांय हेका लागून प्रोजेक्टा लागून मेल्यार बसून आमी कोता येता तिणें म्हाका मातसो सपोर्ट केलो तांणी लागून हांवें चिंतलें जायत जाण आमगेलो खासदार आहा तो आमगेलो MLA आनी कोण विड्रॉ जा हांवें सांगलें आमी देव बसून जर आमगे सांगलें म्हाका विड्रॉ जाय जो मेरेन तुमी फाटीं घेयना हें परमिशन दिवचे तो मेरेन हांव फाटीं सांगलें विषय जो ज्या पद्दतीन फुडें ताजे जे प्रॉब्लम्स कॉन्सिक्वन्सीस ताका आमकां पूर्ण खबर आसा की कशा पद्दतीन प्रेमानंद नायकान येदे मोठे डिसिजन घेवप ही खरें म्हटल्यार गोंयकारां खातीर मोठी बाब कारण आज तुमची पद्दती खावत आसा जर कितें प्रॉब्लम जालो जाल्यार सरकार हाका जबाबदार आनी हांव सरळ म्हणटलो की लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन फाल्यां जर निर्माण जाल्यार तो मुख्यमंत्र्यांची जबाबदारी पण प्रेमानंद नायकाक जर कितें जालें जाल्यार म्हाका दिसता आज संपूर्ण गोंयभरचे लोक तुमकां मेळ्ळ्यात आमचे मेळशेकार आयला गॅबी सर आयला आशीष बाब आयला हे आमी तुमकां सांगपाक आयले की आमी जरी आतां 3 जाण आयले आदो अर्थ 3 जाण आयला अशें प्रकार न्हय संपूर्ण मेरशे गांव तुमच्या बरोबर उबो आसा तुमकां पाठिंबो आसा आमचो आसा तुमकां जर मात सुद्दां जर कितें प्रॉब्लम जालो म्हाका दिसता संपूर्ण गोवा आज उबो रावता तुमच्या प्रतिमय आज तू एक दिवसाचे आंदोलन करता अशें आयकलां बरी गजाल म्हाका दिसता भुतानी खातीर एक्टिविस्टांचेर अटॅक मोठ्या प्रमाणात जाल्लो आसा आनी एक्टिविस्टांची जात वयर काडली गेली वता एक्टिविस्ट हो खंयच्या जाती आनी धर्माचो न्हय एक्टिविस्ट हो जातीन आनी कातीन फक्त एक्टिविस्ट तो गोंयच्या मोगान आयिल्लो आसा आनी ताजेर जेन्ना अत्याचार जाता ही सामकी वायट गजाल आनी वायट कित्याक तर कोणाची जात खंय वयर काडची न्हय पण जेन्ना केन्ना खंयच्या एक्टिविस्टाचेर अत्याचार जातलो किंवा अटॅक जातलो आमी सगळे एक्टिविस्ट म्हणून येतलेच ताच्या सपोर्टान ताजेर अटॅक करप म्हणजे म्हजेर अटॅक करप म्हणजे तो प्रतिमाचेर तांचेर कितें जालें प्रेमानंद बाबाय जालो तो अटॅक आमचेर अशें आमी धरतले लक्षांत दवरा सरकारान जें कितें हें वायट कृत्य निर्माण केलां पळय ब्युरोक्रेटाक फुडें घालून हाजे पडसाद आनी प्रतिसाद तुमकां संपूर्ण गोंयभर दृश्टी घेतले आनी सरकारान लोकांक ग्रहीत धरचें न्हय लोकांक खबर आसा रस्त्यार येवन कशा पद्दतीन आपलो अधिकार घेवपाक जाय ते आनी एक्टिविस्टाचेर एका एक्टिविस्टाचेर अटॅक केलो लक्षांत दवरा अशे 100 आनी 1000 एक्टिविस्ट निर्माण आनी परत एकदां सांगता आमी मेळशेकार आमचे जाणटे बाबडे म्हणजे गॅबी सर जायना तसो म्हाका एक्चुअली जोर आयिल्लो हांव तरी पूण हांवें थारयलें कितें जावं हांव तुमकां हांगासर समर्थन दिवपाक येतलो आशीष बाब ताज्या बाबड्याक पांयान जायना ताचो पांय फ्रॅक्चर आसा ताका दोतोरान सांगलां तूं भायर सरूं नाका घरांच्यान म्हणून तो बँडेजी घालून तसोच आयला सांगपाक की प्रेमानंद बाब आमी तुमच्या समर्थनान तुमच्या बरोबर उबे आसा हांव फ्रॉम डे वन आहा हिंगा आनी जे पळय तेणें एक विचार केला आनी तो हांगा स्ट्रायकाक बसला आमचो बाब प्रेमानंद तें म्हाका एक बरें दिसोंक नासलें कित्याक ह्या स्टेजीर आनी ह्या पिरायेर ह्या सिनियर सिटीजन म्हज्याच भाशेन सिनियर सिटीजन हे आमकां रस्त्याचेर येवचें पडटा आनी हे असले स्टेप घेवचे पडटा म्हाका एक बरें दिसोंक ना पूण योग ताका रिजनूय आहा हो हेचेर कसलो स्टेप घेवपाक तो आलतू फालतू मनीस न्हू आमी बेश्टे एक्टिविस्ट हो हे न्हू तेणें हेच्या आदीं हो गांव राखलेल्या कडेन आहा ह्या गांवचो वडील आसलो आनी हो तो सरपंच ताका ह्या गांवचें कितें वायट आनी कितें ना बरें तें ताका खबर आहा आनी जी ताका आतां दूख लागल्या जे हो प्रोजेक्ट हेच्या पयलोय तो प्रोजेक्ट तेणें बंद केल्लो तो सरपंच आसतना ती दूख लागल्या आनी हो आतां जो गव्हर्मेंट इतलो स्टबन जाल्ल्या कडेन आहा इन्क्लुडींग द पंचायत सो
ताका लागून ताका हेचेर बसचो पडलो आनी जी पळय आतां तेजो एक डिमांड आहा तो डिमांड एक ग्रासरूट लेवलाचेरूच जाता पंचायत लेवलाचेरूच जाता तो हालीं रिवोकेशन ऑफ द कन्स्ट्रक्शन लायसन्स तें आतां तेजो डिमांड तो मीट करनात जी इतलो तेजे सगळे हें आसून आमचे ज्यो पळय तांकां हें जाय आसल्यो NOCs जाय आसल्यो ज्यो परमिशन आसली ती तेजी 30+ ताका परमिशनान ताका अवॉयड केल्ल्या पडलें सो ऑन दॅट बेजीस तेजो वॅलीड पॉयंट आहा हें बाबा डिसिजन घेवचें आनी रिवोक करचें म्हणून आतां ही पंचायत हो गव्हर्मेंट कित्याक स्टबन आहा कित्याक लागून हें जालां तें ताकाच खबर आहा म्हज्यान एकूच म्हणूं येता जे बाबा कितें हें तेंचें शेडी डिलींग जालां तें तेंचें रिटर्न दिवचें पडटलें म्हणून ओर आनी कितें तेंचें भायर खुलाशे जातले म्हणून तेचेर म्हजो हो क्वेश्चन मार्क ना तर इतल्या तेंपाक हें सिंपल योग रिवोकेशन करपाक भायले प्रोजेक्ट येता ओ दीस येता आमचें योग डेमोलेशन जाता सगळे इश्यूज रोखडेच हें जाता पूण हें आतां योग सगळें क्लियर कट आसतना हिंगा जरी तर योग रिवोकेशन जाना देन इज समथींग वीच फिशी I came to show my support, solidarity to Premanand because when I was chairperson, when I was teaching, he was sarpanch, and I remember when I contested here way back, he was supporting me also, and his wife, they are good friends, and I was waiting, thinking really after 2-3 days, sure because of his strike, the call it will be called off, and you know we stay far away in Majorda. But today being the 6th day also, it is nothing insensitivity on part of the government, on part of everybody. The panchayat is happening, which is very disheartening and hurtful. 63 years old, I'm also 63, he's a senior citizen. I know, I feel giddy when I don't eat. What happens? So we should at least, for the senior citizen's sake, being a ex-sarpanch of the village, have some consideration, and I feel just a simple step of revoking this license would end it and finish it off instead of it prolonging and blowing up and growing up into unwarranted proportions. So if you actually go to see, I first would blame collectively everybody. The people get the government they deserve. When people who want to do something contest, it's only money, muscle power that works in elections. And ultimately everybody, brings Bhutanis to get the money so that they can recontest elections. So I feel people's power is supreme. And if all the people of Goa get together, how we just few meters away or kilometers away, my meta strips was, we were that time instrumental fighting for meta strips to go. It went away. Nylon 65 went away with whom? Government gave, panchayat gave. Why blame the government? Why blame? Now, they are not listening. No, we all should take law into our hands. And how we drove away Nylon 66. People didn't want it. Finally, it went. Konkani movement, statehood was fought only with people's movement and support. So this should be the next call, I feel, because just think of the number of villas coming in the Bhutani area of Sankwal. Water, we don't get proper water 24 hours. It has to rain for 2-3 hours, the current goes, no underground cabling, you all have no money. And how can these projects which are going to use so much of our water for posterity with this mother issue, how can we allow such things? You know very well, we are teaching in MES for the past 36 years. To go from the main road to my college, it takes me not more 5 minutes with the traffic and the congestion when it was an open barren space. Today see the mega projects there, and behind our college now 1,800 flats of Purvanka and all this MBR and everything, Tata projects coming out. For what another mega village? In most of our villages of Goa, people are very conscious. If 50 flats come, no one will allow it in my village. People will not allow. But how this constituency, only the outsiders are taking the chance, you just see. Because most of the people here are also not from this village, the majority. So they don't care what happens because they have their
full setup in their own areas. But it's ultimately we Goans and the locals who are going to suffer, and that's why this sacrifice made by Premanand is really to be appreciated. It's a big sacrifice, and I therefore came here to tell him. I only came here because he's my friend, to tell him to please withdraw this, because no one is going to bother about you. And Pratima also, I thank her. She's also joining in full day in the hunger strike. I appreciate Murillo, Tulsidas for the stand that they have taken and to be with the villagers. And I wish Premanand would heed to my request, and I really hope that the government and everybody sees and pays heed to this. They can do something to stop and end this crisis over here. आम्ही राष्ट्रीय ओबीसी महासंघ गोंयभर काम करता. 19 ओबीसी कम्युनिटी ST SC मायनॉरिटी खातीर हे गोंयांत पीस सोदतात आमी. आनी गेले 6 दीस आयचे 6 दीस आमी पळयता आमचो भाव प्रेमानंद नायक. आय ऑल्सो कम फ्रॉम भंडारी कम्युनिटी मधू नायक. सो आमचो बांदव हांगा बसला. आमी ओबीसी कम्युनिटीच्यान ताका तेजें आरोग्य खालावलां अशें म्हाका कोणें फोन केलो. म्हणून आमी पळोवपाक गेले. जाता तितले बेगीन सरपंच आनी सरकारान इंट्रस्ट दिवन हो विशय जो आसा त्या तेज्या आरोग्याक कितें जावचे पयलीं ताका सोल्युशन काडून तेजें उपोशण जें आसा तें थांबोवपाक सरकारान हेल्प करचें इतलें मागपा खातीर आमी हांगा गेल्ले आसात. तेन्ना तुमी आयले कितें पळयलें कशें दिसतालें वातावरण? नो तेजें एक्चुअली तेजें आरोग्य बरें ना. आरोग्य खालावत आसता तेजें कित्याक 6 दीस एक मनीस उपाशी आसा उदकाचेर आसता जाल्यार तेज्या हेल्था प्रॉब्लेम केन्नाय जावं शकता. इट वील बी इरिपेरेबल लॉस. सरकारान विचार करचो जातले बेगीन तेज्या आरोग्याचोच प्रश्न हाताळचो जाता तितले बेगीन आनी कितें आसा तो निर्णय सरकारान घेवचो. जो प्रोजेक्ट येता त्याच्या बद्दल तुमकां कितें सांगूंक जाय? एक्चुअली इन डिटेलान आतां ते विशय पळय इन डिटेलान हांव तुळशीदास बी उलयता तें आयकतालो. कळ्ळें तुका? डिटेलान आमकां कांय स्टडी ना तेजेर. कळ्ळें तुका? सरकारान विचार करचो. जर गांवचे लोक जर मागता त्या प्रोजेक्टाचेर जाल्यार सरकारान इन्वेस्टिगेट करचें तेजेर स्टडी करची आनी कितें डिसिजन घेवचें. ते लिगली आमी लिगल आमकां कांय खबर ना. हांव जस्ट पेपरान आयकता पेपरान वाचता. कळ्ळें मरे तुमकां? आम जस्ट वी आर मोर कन्सर्न अबाउट हिज हेल्थ. पंचायतीक तुमचें कितें सजेशन आसतलें? बिकॉज पंचायती सजेशन आसा की हो जो विशय घेवन आतां प्रेमानंद नायक आमचो बसला तेज्या आरोग्याक बाधा येवची न्हू. तेणी कितें तें डिसिजन बेगीन घेवचें. Then supporting and joining his amcho jo Premanand Naik Salega. So as I've said, there's no better way than joining. So I thought in the morning, it was 7:30 in the morning. I woke up, had a shower. I do my prayers in the morning. That time, I was restless. I was feeling restless because you can see I was here yesterday also till 8:30 with him. आणि कितें तरी जालें रेस्टलेसनेस कित्याक तो एकलो करपाक लागला तडफडपाक लागला. पुलीस येवन ताका हॅरेस करतात. मेडिकल स्टाफ येवन ताका हें करतात की यू टेक इट बॅक. आनी एक सिनियर सिटीजन आनी एक सरपंच ऑफ दी सेम पंचायत तेजे ताणें लायफाक भाग्यात केन्ना चिंतून आसतलें भाग्यात तेज्या दॅट ही वील हॅव टू कम एंड सिट हियर. बट द लव वॉट ही हॅज गॉट. सी looking at him, I said today he has entered the 6th day of hunger strike and everyone is coming, meeting and going. So I said कोणें तरी एक स्टार्ट करपाक जाय. आमी मशाल घेवन गेल्ले, ग्रामसभा मिटींग केल्यो, कांय जावना. पूण आयज एक मोटिवेशन एक इन्स्पिरेशन ताका दिवपाक हांवें म्हणलें म्हज्या जिवनांतले एक दीस हांव ह्या प्रेमानंद भाव बरोबर बसतलें हंगर स्ट्रायकाक. So I came here at 9:30 and from that time like 10 to 10 I am going to be on a hunger strike today, sitting next to him, supporting him and telling him that he is not alone in his battle. So one day of my life today on the 26th of October, it is against the Bhutanis, it's against the project, it is demanding for the revocation by these panchayat members and also the TCP. Payat why this is to me media हांगा आसा. You are going to see eyes सर पंचायत आयज कॉलेप्स जाल्ली आसा. 6 दीस हंगर स्ट्रायकार बसला म्हणून आयज पंचायत दिवन कॉलेप्स केल्ली आसा. तांच्या मनाक इतलो भंय पडिल्लो आसा. सो यू कॅन चीट द एंटायर वर्ल्ड बट यू कॅनॉट चीट गॉड. Now I am talking this and I am making it clear because last Sunday there was a retreat organized by Vasco Church, Roman Catholic हांव वास्को चर्चीन ऑर्गनायज केल्ली आनी थंय डिवायन रिट्रीट सेंटराचे पिक्चर्स आयले वेर म्हाकाय पिकोणी मेळ्ळ्या, म्हाकाय होली स्पिरिटान टच केला. सो यू नो थंय उलयता तेन्ना कळटा की हे सगळे मॉनिटरी हे पयशे ही भाटां ही बेसां वता तेन्ना कोण कांय घेवन वचना. इतलेशे मातयेक तूं वता आनी तेय तुजी बॉडी कूड माती जाता. वायट दिसता की म्हाका खंय तरी हेजी बळी चलिल्ली नाका. आय डू वॉन्ट हीज लायफ टू इट इज
his life is today in danger. Because imagine a senior citizen, Premanand Naik, 63 years old, his medical, pressure is fluctuating. I saw this Panchayat Bond Dollyamare Derek Wallis tuवें तुम्ही पयलो गिरीश पिल्लय आशिल्लो पिल्लय वर्सीस गोवन जाता म्हणून त्यांनी सिस्टमॅटिक पिल्लय कुशीन काढलो आणि डेरिक वालिसा काढून डेप्युटी सरपंच केलो. हू इज डेरिक वालिस? ही इज द सेम पंच ऑफ दॅट भुतानी वॉर्ड. हू इज द मेन पर्सन इन दीस. ताजेर चड भूत आयिल्लो आसा, तो भूत ताजो वयलो काडपा जाय, ताजेर वयलो भूत काडपा जाय. सरपंच जी आसा कटपुटली तोरस्कार उलोवपाक येना, लेडीज टर्म म्हणून तिका बसयला. बट आयज त्या बायलेक काय उलोवपाक जायना म्हणून डेरिक वालिसाक त्यांनी चार्ज दिल्लो आसा. आनी डेरिक वालिसान आमकां प्रॉमीस केल्ले ग्राम सभा ते दीस तो ताका दिसलें खंय तरी काबार जातलें. दीस पीपल वील गिव अप. बट तांकां खबर ना आमच्या काळजान गोंयचो मोग आसा, आमची गोंयची रानां दोंगर, आमची एनवायरमेंट आमकां जाय, आमकां गोंयचो मोग आसा म्हणून तांणी त्या दीस मिटिंगाक सांगलें की वी आर विथ द पीपल अँड वी वील सी दॅट वी वील रिवोक. पूण ताजेर कांयच जावना. हेंचे कडेन ना म्हणटा PWD परमिशन ना, हेंचे कडेन नॅशनल हायवे ना, हेंचे कडेन कितें कसलें ना EC ना, हेंचे कडेन कसलेंच परमिशन ना. लँड कटिंग, फॉरेस्ट कटिंग, फक्त फॉरेस्टाचे कटिंगाचे परमिशन ना. सगळे आमकां रिपोर्ट आयिल्लो आसा. आनी काल डेरिक वालिस कितें म्हणटा, डेप्युटी सरपंच द वॉर्ड मेंबर ऑफ भुतानी प्रोजेक्ट आसा येता थंय, ही सेईंग दॅट इफ CM ऑफ गोवा प्रमोद सावंत टेल्स मी टू रिवोक, देन आय विल रिवोक. देन वॉट यू आर ट्रायंग टू से? सो दिस इज इट. आय एम सेईंग ऑलवेज द कॅट इज आउट ऑफ बॅग. म्हळ्यार कळ्ळां हांकां सगल्यांनी न्ही, भुतानीचे न्ही, तर भुतां बिस्ते येवना, ते पोटले आयिल्ले आसा. अरे बाबा पोटलो तुमकां एक सायडीन आसा, पूण सुसेग मेळपाक जाय, भलायकी मेळपाक जाय. पूण आय एम सेईंग टू डेरेक, स्टील देर इज टायम. वी वील फॉरगिव यू. एज कॅथलिक्स वी हॅव बीन टोल्ड टू फॉरगिव. वी वील फॉरगिव 100 times. यू कम एंड यू जस्ट रिवोक दीस. बिकॉज हो मनीस आपल्याक स्वता लागून बसूना, हाजे प्रॉपर्टीक लागून बसूना, हेका कितें मेळपा आसा म्हणून गोंयच्या मोगा लागून ताका नाका ते भुतानी प्रोजेक्ट येयल्लो. 640 फ्लॅट्स येता खंय थंय, आनी 75 विल्लाज येता खंय विथ स्विमींग पूल. अरे द कॉस्ट ऑफ हूम. आनी ताची किंमत कितली? 8 कोटी 10 कोटी. आमचे गोंयकार गरिबां कडेन, आमच्या गोंयकारा कडेन इतले काम आख्खे लायफ जनरेशन काम करून दिवून तांचे इतले पयशान तांकां घेवपाक मेळपाना. हे सगळे आवटसायडीज येतले. येलो इन्फ्लक्स तुमी कितें करपाक सोदता गोंयांत? अरे आमचे गोंयकार कोण काबार केल्ले आसा. हांव मागता CMा कडेन मातशें लेट बेटर सेन्स प्रिवेल ऑन यू. हांव म्हणटा देवान खंय तरी ताका हें दिवचें. आनी मातशें पळय, डेरिकान काल सांगला, स्टेटमेंट केला ऑन कॅमेरा, दॅट इफ CM टेल्स मी आय वील रिवोक, दॅट मिन्स ही इज ब्लेमिंग द CM. TCP विश्वजीत राणे, माय पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिनो. तुका फायट दिसतालें मोविन गुदिनो, आय वॉज एक्सपेक्टिंग यू टू कम हियर बिकॉज ही वॉज द सरपंच ड्युरिंग युअर टेन्युअर वेन यू वर द MLA अँड मिनिस्टर. यू हॅव वर्कड विथ हिम. ताची ऑनेस्टीचे इतलोय फायदो घेनाकात, ताची गली काडनाकात म्हणून मागता. आनी अंतोन वाज तुका राग येता खंय, तुजे लोक येवन कितें कितें टॉन्टिंग करून वता खंय, ताजेर कित्याक उलयता ते, तेजे कित्याक. म्हाका हेतुनाची कांय पर्सनल ना, और म्हाका कांय इंट्रस्ट ना. पूण हांव कित्याक म्हणटा, एज अ MLA यू शूड हॅव अ बॅकबोन, यू शूड हॅव दॅट बँक, यू शूड फायट. जस्ट कमिंग एंड गिविंग अ बाय टायम विथ यू प्रेमानंद नाव CMा लेटर करता, ती लेटर बेटर घाली उजा, आमकां तें लागना. तुका बॅकबोन आसा मरे, दाखय तूं लोकांक, प्रूव कर कोर्तालीच्या लोकांक. तुका मत घेवन हाडला तरी खंयच्याच पक्षात ना, तूं इंडिपेंडंट म्हणून आयिल्लो, बट यू आर सपोर्टिंग BJP, बट यू आर बिकम अ पपेट एन येसमॅन. जाता जाल्यार मातशें जाता तितले बेगीन रिवोक करा, ह्या मनशाक सुटका दियात आनी आमकांय सुटका दियात. इट इज नॉट अ जोक. आय वॉज जस्ट रिडींग कॉन्स्टिट्यूशन एंड आय वॉज शोईंग हिम. संविधान वाचताले, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, आनी ताका सांगताले, ताका देवानूच म्हाका दिसता खंय तरी ताकद दिली आसा. कित्याक म्हाका आतां 4 वरां जाल्यार बसून म्हाका खबर 2-3 वरां म्हाका कितें जावपा लागलें. सो आनी 6 days ही सर्वायव. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.